गोंय विधानसभेचे शियाळे अधिवेशन 6 फेब्रुवारीच्यान सुरवात जातली। सकाळी 11:30 वरांचेर राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांच्या अभिभाशणान अधिवेशनाक सुरवात जातली। हे विशींची अधिसुचोवणी जारी केल्या। फकत 2 दीस अधिवेशन दवरिल्ल्यान विरोधकांनी ह्या निर्णयाचो खर निषेध केला। गोंय विधानसभेचे शियाळे अधिवेशन 6 फेब्रुवारीच्यान 6 फेब्रुवारीक सकाळी 11:30 वरांचेर राज्यपालाच्या अभिभाशणान अधिवेशनाक सुरवात जातली। अंदू वर्साचे शियाळे अधिवेशन 6 आनी 7 फेब्रुवारी अशे 2 दीस आसतले अशी तरेची अधिसुचोवणी जारी केल्या। भाजप सरकारान घेतिल्ल्या ह्या निर्णयाचो विरोधकांनी जाल्यार खर निषेध केलो। गोंयांत सध्या गाजपी विशया वयल्यान अधिवेशनात विरोधक सरकाराक उजरावन काडीत काय म्हूण सध्या सरकार भियाता अशी खर टिका विरोधकांनी केली। फाटल्या असेंब्ली सेशनान आमी पळयले की आमच्या आमदारांनी गोंयभरचे वेगवेगळे प्रश्न घेतले। One of the longer sessions which was there helped the problems and issues faced by Goans amplified to an extent where the voices were being heard or at least discussed. पण म्हाका दिसता गोंय सरकार खंय तरी ह्या गोष्टीक भिता आनी गोंयकारांचो आवाज जावन जे आमचे दोन्ही आमदार ज्या तरेन असेंब्ली भितर लोकांचे प्रश्न मांडटा, सरकाराक पॉइंटेड क्वेश्चन्स विचारता आनी आन्सरां घेवपाचो प्रयत्न करता, तो खंय तरी कर्टेल करपाचो प्रयत्न आज म्हाका दिसता सरकारा मार्फत जाता। इट इज नेवर हर्ड ऑफ दॅट असेंब्ली सेशन्स 1-2 दिसांची आसता आनी आज परिस्थिती अशी आसा की असेंब्ली सेशन्स आर बीइंग कर्टेल्ड फॉर 2 days and this is now going to be another session which is also going to be curtailed for 2 days only. Voice of people of Goa, democracyचो जो voice आसा तो खंय तरी बंद करपाचो प्रयत्न सरकार चलयता अशें आमकां दिसपाक लागला। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।